Well, as 9th August, I am before the third additional court, that is in the old market, Margaon. या कोटामुखार आयज म्हाका येवपाक पडलें because I was issued non-bailable warrant. NBW म्हजेर issue केल्ली आणि when the matter was on the 11th, if I'm not mistaken, on July, and that is the time I was out of station. And the thing is, the cops came to my house, residence, 3 days before, and they told me that आम्ही हे केला म्हणून तुझे non-bailable warrant issue असा म्हणून. So I told them I'm not at home. You can always come tomorrow. He said we cannot send you. I said you can even WhatsApp me or you can come to my house the next day. The next day I called up the cops. आणि पोपा गेला तर सांगताना मॅडम दिपा जायना तुका डायरेक्टली 9 ऑगस्टाक देंपारा अडेजांक येवपाक पडटलें म्हणून. सो हांवें म्हजी स्टडी केली, हांवें म्हजे लॉयराक केस नंबर धाडलो, सगळें धाडलें. अँड इट सो हॅपन दॅट at the same time I came to know the matter was in the morning. Now till today I didn't know the matter was in the morning. Until now in the morning also I spoke to the cops of Margaon police station. They told me the matter is at 2:30 you come, but you have to come to the police station. So I said no, I will be coming with my lawyer directly. हांव नॉन अवेलेबल जे म्हजेर वॉरंट घातिल्लो आसा त्या म्हज्या लॉयराक घेवन लिगल कितें आसा ते कॅन्सल करपाक येतलें म्हणून. पूण पोवपाक गेल्यार म्हाका दबाव घातलो की नो यू हॅव टू कम टू द Margaon टाउन police station म्हणून. But I don't know, somehow I just used my brains and I just took the lawyer and I appeared in front of the third additional judge, that is Pooja Sardesai. And I have bail already apply केल्या. आता ती कॅन्सलेशनाक वतली अडेजांक म्हाका कॉपी मेळटली which I will be furnishing to the police station in Margaon. Now the worst part is this matter is the matter of the last 6 years what I am telling. I think if I am not mistaken I had also spoken about it 2 months back at Azad Maidaan. कितें म्हणून 100 वर्सां पयलीं जेन्ना हांव गोंय राज्याचे स्टेट प्रेसिडेंट आशिल्ले, महिला काँग्रेसीचे अध्यक्ष म्हणून आशिल्ले, पेट्रोल म्हारग जाल्ले म्हणून हांवें बायक घेवन सुमार 80-100 बायलांनी घेवन राम नाम सत्य म्हणून हांवें जेन्ना रॅली काडिल्ली हांगा सकल बाजारा साकून कलेक्टरा कडेन आय हॅड नॉट ट्रेसपास्ड एनी प्रॉपर्टी. अजून तुम्ही वचून टीव्हीचेर युट्यूबाचेर पळोवपाक जाता. आय हॅड नॉट गॉन इनसायड द गेट्स. आय हॅड नॉट डन एनी हंगामा. ओनली वर्ड वी हॅड सेड इज राम नाम सत्य, विच मीन्स राम इज ट्रूथ. But what I major matter घातिल्लें आसा that I have heard the sentiments of Hindus, I have heard the sentiments of some community. I am really trying to tell that even a common man, एक अनपढ तुका सांगतलो हितून कांय सेंटिमेंट्स हट ना म्हणून. म्हाका आतां इतलेंच कळपाक जाय की आतां 100 वर्साची केस तुमी मुखार काडटले. कित्याक वाय? बिकॉज आय एम कमिंग टू डिफरंट पुलीस स्टेशन्स इन आगासाई, इन पणजे, इन मडगांव, इन कुर्तोरी, एनी पार्ट आय एम गोईंग फॉर डोमेस्टीक वायलन्स. कोण बायलेचेर डोमेस्टीक वायलन्स जाता जाल्यार वाहन मारलें जाल्यार सासूमाईन समज खंयच्या सुनेक लासून उडयले आनी तिचेर केस येना म्हणून सासूमाईक घेवन हांव झगडटा म्हणून तिका न्याय दिवपा खातीर, ऑर इज इट कोणाचेर रेप जाता ते रेप रेजिस्टर जायना म्हणून तेका खातीर कोणें एक्सिडेंट केलो आनी खंयचे यंग भुरगे मेला आनी यंग भुरगे श्रीदाव मेला म्हणून हांव आगासाय पुलीस स्टेशन वचून थंय बोवाड करता म्हणून. अरे कितें चल्लां कितें आर यू ट्रायंग टू सप्रेस माय वॉयस. लेट मी टेल यू ऑल, हांवें बेल एप्लाय केल्या. आतां म्हाका सांगला शुअरिटी भरपाची म्हणून 10,000ची आणि कोणाचो बापूय म्हाका दिवपाना आणि खंयचो पॉलिटिशियन म्हाका पयशे दिवपाना. हे म्हज्या बोल्सांतले आमचे कश्टाचे पयशे वचपा आसा. आयज आमी एप्लिकेशन केल्लें आसा. पूण इतलेंच ना सांगता, दिगंबर कामत आणि ताचे 8 जाणां जेन्ना लोकांक न्ही दुखयत तेणी आनी गेले इगर्जे मुखार आमच्या बांबोली खुर्सा मुखार गेलो दिगंबर कामत 8 जाणांक घेवन. मागीर तो गेलो देवळांत न्ही गेलो महालक्ष्मी टेम्पलात आणि तिसरे म्हणून तो दर्गान गेलो आणि त्यांनी शपथ घेतली इलेक्शना पयले. कितें म्हणून की आमी उतर दिता देवा मुखार, आमी शपथ घेता की आमी जिखतकी, आमी डिफेक्ट जावपाना, आमी जिखतकी काँग्रेस सोडपाना म्हणून. दॅट वॉज नॉट हर्टिंग द सेंटिमेंट. हे तुम्ही सांगून फोटिंग पण करून आमचे गोंयकारांचे वोट घेवन तुम्ही जिखले मरे आणि तुम्ही आयज नाडला. सो दीस इज रियल हर्टिंग सेंटिमेंट्स. आयज हिंदू मुस्लिम कॅथलिक्स यू आर these leaders have Digambar Kamath and his gang has hurt the sentiments of the Hindus and Catholic and Muslims. So all the people know. But again I am saying I am Pratima Putino. I am unstoppable. Nobody can suppress my voice. माझा आवाज कोण करता. I will keep fighting for the people and especially the women of Goa.